गोंय उद्देगीक रोजगार कायदो 1959 दुरुस्त करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. ह्या कायद्याच्या बदला उपरांत नोकर भरतीत गोंयकारांक प्राधान्य दिवचे पडटले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार दिली. तशेंच उद्देजकांक 10 वयर कर्मचारी आसात जाल्यार नोकर भरती करतना एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजा कडेन कळीत करून तांचे कडल्यान पात्र उमेदवारांची नांवां घेवन तांकां नोकरी दिवची पडटली अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. गोंयकारांक खाजगी कंपन्यांनी रोजगार मेळचो म्हूण सरकार वावुरता. हाका लागून उद्देगीक वचणुकांनी रोजगार मेळावे घेवन थेट नोकर भरती करपाचे प्रक्रियेकूय गती दितले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांणी ह्या वेळार दिली. ह्या वेळार गोंयांत नोंद आशिल्ल्या 2,500 उद्देजकांनी सध्या गोंयचो राबितो दाखलो आशिल्ल्या 61,690 जण नोकरी करतात अशी माहिती कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी सभाघरांत दिली. ह्या वेळार खण कंपनीन गोंयकारांकूच नोकरी दिवपाक पयलें प्राधान्य दिवचे अशी मागणी आमदार विजय सरदेसाय हांणी केली. स्पीकर सर, आता 2,500 प्लस ज्यो इंडस्ट्रीज आसा आयज गोंयांत इतल्यो इंडस्ट्रीज रजिस्टर आसा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजी कडेन हेजो डेटा म्हटल्यार कितले गोंयकार वचून गोंयकार कितले कामाक आसा आनी कितले नॉन गोवन कामाक आसा ह्या इंडस्ट्रीन 2,500 प्लस आसा ह्या इंडस्ट्रीन हो डेटा आसा काय कितें आनी वाय वॉज द एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज सेटअप इफ इट कॅनॉट पूट गोवन्स जॉब म्हणजे गोंयकारांक कामाक लायना नाल्यार कित्याक लागून एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आसा. सो हो एक प्रश्न आसा आनी हितून म्हाजो डिमांड आसा की समज ना नाल्यार पॉलिसी फ्रेमवर्क करपाक जाय की बाबा कशें आमी गोंयकारांक कामाक लायतले. कित्याक आतां एवरी नाव एंड देन तुमी एकूच आन्सर दिता आमी गोंयकारांक कामाक लायता. अमेंडमेंट हाडटा म्हणून तेच अमेंडमेंट कशें हाडटले आनी केन्ना आन्सर जाय स्पीकर सर की केन्ना पर्यंत हाडटले ह्या सेशनाक हाडटा. सो तो आन्सर जाय स्पीकर सर की कितले म्हाका डेटा आसा तुमचे कडेन काय ना. Because we don't have the data as far as how many Goans are working and how many basically outsiders working. बिकॉज सर हांव ताका इतकेंच सांगतालो की मिनिस्टरान सांगला ताका हांव ऍड करपाक सोदतालो जो डेटा आहा पळय न्ही तो डेटा अवेलेबल आहा तुवें हो प्रश्न विचारून तो डेटा मेळचो ना. Speaker sir, presently we don't have any data between Goans and non-Goans in private industries. We have data of smart cards given to workers with Aadhaar cards issued. लिंक जालें काय मेळटलो. And Speaker sir, 61,690 employees are with a permanent address within Goa. हांव आतां मातशें हटके हें हातूंतले भायर सरता IPBंतलो बी. काल मुखेलमंत्र्यान मायनींग डिमांड्स आन्सर केले. ताणें सांगलें की 17 मायनींग लिजी पयलींच्यो 9 आयर्न ओर ब्लॉक्सान म्हळ्यार मिनरल ब्लॉक्सान ऑक्शन जाल्ल्यो आहा. म्हजो मंत्र्याक पॉयंटेड क्वेश्चन. What steps has the government taken to ensure that the mining companies hire Goans who were earlier employed with the companies? Speaker sir, what is the mechanism that the government has that the provision in the tender document of these mining leases that the successful bidder shall give preference in employment to local residents at all level of operations subject to such residents being available, qualified and suitable for such employment? ह्या आमी कंडिशन घाल्लें. हे कंडिशन एनफोर्स करपाक तुवें कितें स्टेप्स घेतल्या आनी ह्यो कितल्यो मायनींग कंपनीज तुजे वेबसायटीचेर आयल्या रेजिस्टर्ड जाल्या आनी कितल्यो तांणी वेकन्सी डिक्लेअर केल्या. दीस इज अ इश्यू अबाउट मायनींग बेल्ट अँड मायनींग हे बिकॉज इट्स द बॅकबोन ऑफ अवर इकॉनॉमी. बिकॉज सर हो लेबर डिपार्टमेंट आनी मायन्स डिपार्टमेंट हाका रिलेटेड प्रश्न आसा म्हणून हांव उठून उबो रावलो. आतां पर्यंत फक्त एकूच मायनींग कंपनी जी आहा पळय वेदांता कंपनी वीच इज बिचोलेन सुरवात जाल्या तांच्यांनी आपलें मायनींग लीज ऑपरेशन करपा खातीर स्टार्ट केलें आनी तांच्यांनी काम सुरवात केलां. स्पीकर सर हांगासर प्रश्न आसा जे पयलीं मायनींग कंपनीन काम करताले तांकां कितल्या जाणांक घेतले. आमी ताका एक कंडिशन्स घातलेली की जे प्रिफरन्स पयलीं काम करता त्या सगळ्या जाणांक पयलो प्रिफरन्स दिवपाक जाय आनी सेकंड प्रिफरन्स जो आसा पळय न्ही हांगासर असलेल्या वर्करांक घेवपाक जाय. हांगा तुमकां जर क्वॉलिफायड मेळना आसत जाल्यार भायर घेवपाक जाय. रिगार्डींग टू जो कंपनी जी आत्तां सुरवात जाल्या 90% ऑफ द वर्कर्स जे पयलीं थंयसर कामाक आशिल्ले तितक्याय जाणांक एम्प्लॉय केले. 10% तेंचे समथींग इश्यूज. एक कंडिशन कितें आहा की यू हॅव टू रेजिस्टर ऑन दॅट वेबसायट पोर्टल आनी तुवें कितल्यो वेकन्सीज आहा ह्यो रिपोर्ट करूंक जाय. वेदांतांनी केल्या आनी केले जाल्यार म्हाका दाखय ते आतां. स्पीकर सर आत्ताच जे फाटल्या 2 म्हयन्यांक हे सुरवात जाला हाजे आजून तेंच्यांनी रजिस्टर्ड करूंक ना. करूंक जाय पयलो प्रिफरन्स दीस इज अ वायलेशन. एकूच मिनिट. येदी व्हडली इंडस्ट्री येदे व्हडले इश्यू गोंयकारांक रेव्हेन्यू येवपाचो इश्यू गोंयकारांक जॉब मेळपाचो इश्यू रजिस्टर करना म्हळ्यार ते तुमकां कॅरूच करना.
स्पीकर सर आमकां पयलो प्रिफरन्स आमी मॉनिटर करून जे पयलीं वर्कर आसले वेदांता कडेन जे कामाक आसले हेंकां पयलीं आमकां तांकां घेवपाक जाय आसले म्हणूनय बी आमी डायरेक्टर ऑफ मायन्सांतल्यान तांकां इन्सिस्ट करताले की पयलीं तांकां एम्प्लॉय करून घे म्हणून तितूंतल्यान 90% एम्प्लॉईज घेवपा खातीर ते सक्सेसफूल जाले 10% डिफरन्स रजिस्टर करपा लाय म्हणटा तांकां पयले स्पीकर सर दॅट इज अ कंडिशन न्ही युअर ओन कंडिशन एज टू बी फुलफिल्ड न्ही आमी तूं तांकां सारको सुशेगाद आहा तूं फ्रेंड दिसता तांचो ना स्पीकर सर आमी पयलीं आसा तांकांच घेवपाक जाय आशिल्ले ओके म्हणून तो विशय आशिल्लो ते घेतल्या उरलेले हेन्स फोर्थ आमी स्पीकर सर हांव तुका एक याद करून दिता परतें 26 जुलय 2023 म्हळ्यार एक्झॅक्ट एक वर्स पयलीं तुवें एक आमकां स्टेटमेंट केलो हांगा की सरकार मॅन्डेटरी तांकां करूंक शकना म्हणून आतां तूं म्हणटा आमी तांकां करतले म्हणून हातून भितर कितें जालें एक वर्सां 100% तांकां आमी मॅन्डेटरी अरे पळय सगळे परत मॅन्डेटरी म्हणटा तातूंत पर्संटेज नासता इंग्लीश म्हजी करेक्ट करून नाकात हांव जाणा हांव कितें उलयता तें मॅन्डेटरी म्हळ्यार कंपल्सरी 100% आनी कितले टक्के ते टक्क्याचे इशू न्ही हो तुज्यान कंपल्सरी करूं येता काय ना एक वर्स पयलीं तुवें सांगलें जायना म्हणून आज म्हणटा तूं जाता म्हणून जाता जाल्यार सामकें बरें आय एम हॅपी आयक 100% एम्प्लॉईज सगळे गोंयचेच घेवचे हे आमी मॅन्डेटरी करूंक शकना कशें करतले कितें करूंक शकता हां आमी एक म्हणजे जे म्हणटाले पयलींचे वर्कर असले पळय न्हू तांकां तेंच्यांनी कंपल्सरी घेवपाक जाय म्हणजे 100% घेवपाक जाय हेच्या खातीर आमचो फोर्स आसतलो पूण आसा काय म्हणटा हांव कायदो कित्याक एक वर्स पयलीं तुवें ना म्हणून सांगिल्लें हें आपल्याच्यान करूंक जायना म्हजोच क्वेश्चन आशिल्लो मॅन्डेटरी तांकां तुज्यान करूंक जाता की ओल्ड वर्कर म्हणटा तूं काय नवीन ओल्ड जे वर्कर आशिल्ले तांकां तूं घेतलो मॅन्डेटरी म्हळ्यार कंपल्सरी हय तें तुवें एक वर्स पयलीं म्हणिल्लें जावचें ना म्हणून आतां तूं म्हणटा जातलें म्हणून राज्यात सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून बऱ्याचशा वाठारांत झाडां हुमटून पडपाच्यो घडणुको घडल्यात ताका लागून अशी धोकादायक झाडां पावसा पयलीं कापची अशी मागणी आमदार चंद्रकांत शेटये हांणी केल्या आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणेवरवीं नगरपालिकेक 50,000 तर पंचायतीक 25,000 रुपयाचो निधी दितात त्या निधीत वाड करची अशी मागणी आमदार चंद्रकांत शेटये हांणी ह्या वेळार केली झाडां पडपाची प्रकरणां गंभीर आसून गोंयभरांत झाडां उमटून पडिल्ल्यान जीव वचपाच्यो घडणुको तशेंच घरां मोडपाच्योय घडणुको घडल्यात अशें तांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें ह्या वेळार महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी फुडल्या पावसांत अशीं झाडां पावसा पयलीं कापतले अशें आश्वासन दिलें जाल्यार आपत्ती वेवस्थापना खातीर दर तालुक्याक 5 लाख रुपया सरकार दिता अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली स्पीकर सर आजचो जो क्वेश्चन हांवें विचारला हाचे मेन ऑब्जेक्टीव कितें आसा तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हल्ली ह्या पावसान कितलीशींच झाडां पडलेलीं आसा म्हज्या बिचोली तालुक्यान आज सकाळचो डेटा अरावंड 200 झाडां जाल्लीं आसा काल एका दिसाक इटसेल्फ 22 झाडां पडलेलीं आसात आनी ही झाडां पडल्या कितें जाता तर खुबशीं कोणाच्या घरार पडटा इलेक्ट्रिकल पोलाचेर पडटा कोणाच्या गाडयेर पडटा आनी अनफॉर्च्युनेटली तुमच्या मतदारसंघान जाल्लें आसा एके चलयेचेर पडून ती हें जाल्ली आसा सो त्या खातीर हो जो प्रश्न आसा तो खूब इम्पॉर्टंट आसा आमी हेचेर सिरियसली पळोवंक जाय म्हजो सगळ्यांत पयलो क्वेश्चन आसा म्हाका जशें तुमी उत्तर दिल्यात की तुमच्या डेप्युटी कलेक्टरान झाडां इन्स्पेक्ट केला आनी डिस्पोजय केल्यात म्हणजे हें केलां ऑर्डरय दिल्यात जी झाडां पब्लीक जागेर आसात रस्त्या कुशीक आसात आनी खंय आसा जी पब्लीक जागेर ती झाडां तुमचे डिझास्टर मॅनेजमेंट किंवा डेप्युटी कलेक्टर अशी कितें ती इन्स्पेक्ट करता काय आनी इन्स्पेक्ट करून त्याचेर कितें एक्शन घेता काय आनी एक्शन घेवपा खातीर ताचे कडेन फंड आसा काय हाचेर म्हाका डिटेल आन्सर जाय Speaker, sir, as far as yesterday is concerned, yesterday total there were around number of trees fell down was around 84, and in Bicholi itself was around 24. Yes, correct. Yeah. Correct. So, but there was no casualty. Thank God, there was no casualty whatsoever, and 10 has been cleared from the 24. The balance will be cleared. The work is going on. Now, as far as the responsible usually all these trees are concerned. It belongs actually, the onus is actually on the local bodies. Now, as far as Bicholim is concerned, you have got a municipality. These are the people who are primarily responsible basically to identify all the trees and all.
And then if anything is necessary, then they got to contact the deputy collector. But they themselves has got the powers basically. Under section 177D and section 215(3) Goa Municipalities Act 1968, the municipality itself has got the powers that any dangerous trees which are there, which they feel that it may come down to clear it. स्पीकर सर, मंत्र्यान उत्तर दिले तशें की तुम्ही म्हणटा म्युनिसिपालिटीक पावर आसा. म्हाका दिसना म्युनिसिपालिटीक जर दिसले डेंजरस ट्री प्रूव कोण करतलो? म्युनिसिपालिटी कॅन प्रूव, chairperson municipality can prove, municipal CO can prove, or the deputy collector has to prove. Somebody has to say it is a dangerous tree न्ही, मागीरच ती कट करू शकता न्ही. म्हाका दिसता chairperson किंवा खंयच्या पंचायतीक पावर आसा. The power is with deputy collector only. He has to say that he dangerous tree आसा म्हणून. Speaker sir, as far as the municipality also is concerned, municipality can take the expertise of the forest department, and they can this thing. The trees have to be. This is very far. The assessment is done by forest department, but municipality basically can take the assistance of the forest department basically to assess the trees as far as their jurisdiction is concerned, and get a report from them. सो स्पीकर सर, मिनिस्टर सांगता तसो रिपोर्ट घेतलो आणि जर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान, म्हणजे म्हाका अंडरस्टँडिंग कळटा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ही डेंजरस ट्री जाल्यार म्युनिसिपालिटीच्यान ती झाड कट करूं येता. पण केन्ना केन्ना कशें आसता, म्युनिसिपालिटी कडेन फंड नासतात. सो तुमी डिझास्टर मॅनेजमेंटान कितें फंड दितात? As far as disaster management is concerned, myself 50,000 rupees is given to each municipalities for tree cutting and all. स्पीकर सर, हो इश्यू असो आसा, इश्यू परत अडकला. 50,000 तुम्ही दिता, तेतून खंयचें झाड जायना. मिनिस्टर सर, हांव तुमकां इतलेंच सांगता, काल राती 22 झाडां पडली. इमॅजिन ही 22 झाडां म्हज्या बिचोली तालुक्यात पडली. एक ती चौगांचे जर पडली आणि जर कितें मेल्लो जाल्यार मागीर कितें? तुम्ही 50,000 रुपया दिवन अडकले. हो इतलो इश्यू आमकां सगळ्यांक खबर आसतना व्हाय डोंट यू इन्क्रीज त्यांची म्युनिसिपालिटी कडेन चड फंड दिया, फक्त झाडां कटिंगाक दिया. तुम्ही यू टेक द बिल फ्रॉम म्युनिसिपालिटी. आणि सेकंडली तुमचें जे उत्तर दिला, तुमच्या आणि डेप्युटी कलेक्टर उत्तर दिला, केसीस डिस्पोज केला, ऍक्शन टेकन रिपोर्ट दिवंक ना. म्हणजे झाड कट कर म्हटलं, आता कोणी कट करपाचें हे झाड? दॅट इज इम्पॉर्टंट. आमकां ते प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय. Speaker sir, there is a process involved. On receipt of the application from the complainant, Deputy Collector or 3 officers schedule the hearing for both the parties. And this is the process. After hearing the parties, Deputy Collector 3 officer seeks the report of the Mamladar, Range Forest Officer and Zonal Agriculture Officer. Then the Deputy Collector 3 officer reviews the report submitted by the above authorities. Based on the argument and report submitted by the above offices, the condition of the tree and the extent of damage is determined. Deputy Collector 3 officer passes the order in a capacity as a quasi-judicial authority under the Act. The Deputy Collector 3 officer ensures that the effective coordination and supervision of the committee activities, guarantees that the tree cutting procedures are conducted in accordance with the legal and environmental guidance. This is the process.